Hello guys, good morning. Welcome back to my new vlog. Hi friends. आयज तुमकां हांव कितें म्हणून सांगो. आयज हांव सकाळीं उठले, तोंड धुलें, ब्रेकफास्ट केलो. एंड दीस आसा आयचो दीस व्हेरी गूड डे बिकॉज आयज संडे आयज मिसाक वचूंक जाय आसलें बट म्हाका वचोंक मेळना बिकॉज ऑफ स्टिचीस. हो सकाळचो आमचो व्यू आमच्या गांवचो. आमी जेन्ना लोकांक वायट उतरां उलयता मिन्स आमी म्हणटा पळय अशें जावं तशें जावं राग येता आमकां. जेन्ना आमकां केन्ना तुमकां फ्रेंड्स तुमकां एक सांगता, जेन्ना मनशांक राग येता तेन्ना मनशान अशें म्हणूंक जाय, देवा म्हाज्या मनाक शांती दी की आमी दुसऱ्यांचें वायट ना उलोवं. तशेंच फ्रेंड्स तुमकां म्हणटा आमच्या जिबेक हाड आसना सो आमी जायते लोकांक वायट उलयता आनी वायट उलयले उपरांत न्हू आमी कितें म्हणटा चे आमी तेंचे कडेन उलोवपाचें न्हू, आमी तेंचे कडेन हें करपाचें न्हू, तुमी दुसऱ्यां कडेन उलोवं नाका अशें अशें जाता. ना, तो मनीस केन्ना तुका पावत तो तुजें सांगूंक शकना. आमी मानता दुसरो फुडलो मनीसूय वायट उलयता तेन्ना तुमी कितें म्हणचें, बाबा देव बरें करूं तुका, तूं म्हज्या हांसत उलयलें तें तुजें सदांच बरें जावं हें आमी तांकां म्हणचें. परतून तुमी तांकां वायट उतरां दिवं नाका कित्याक आमी आयज उलयता फाल्यां आमकां तें मेळटा. गायज फ्रेंड्स फक्त इतलेंच सांगूंक सोदता की दुसऱ्यांचें वायट उलोवन आमकां कांय मेळचें ना. स्वताच्या जिवितान आमी फोकस दिवया, आमचें जिवीत कशें चलता तें आमी पळोवया. दुसऱ्यांच्या जिविताचें आमी भार घेवचो ना, आमी आमच्या जिविताचो भार घेवचो. देव आमच्या बसत खुर्सार मेलो, आमचोय कायदो आमी आमचे बसत जिवोवपाक म्हणजे आमी दुसऱ्यांचें वायट उलोवचें न्हू. देव बरें करूं. थँक्यू एंड बाय गायज.